मंगळार पांच जानेर मुखेल फोड तुमीच तांकां जेवूंक दियात नियाळाक आदार भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळयल्ल्यो वस्तू क्रिस्तांवाची अत्मीक घोटाय करता देवाचो मोग चाकूंक सोदतल्यांक देव आपुणूच ल्हान व्हड विजमितां करून तांचो भावार्थ वाडयता दर एक दिनवासनेची घोडी भावार्थ जागयता आनी विजमिताची वाट तयार करता आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां थावे जाता जेजूक आपल्याक आयकूंक आयलोल्यांचो मोग आनी हुस्को आसलो ह्या पासत मिलाग्री करून तोच जेजू तांची जेवणाची भूक मारता कुडीची घोटसाण मेळूंक आदार दिता तो आपल्या शिसां उदेशी मनशाची आत्मीक भुकूय मारूंक शकयता जेजू आदींच फुडें आपोसलांची तयारी करता कोशे भाशेन फुडाराक देवा उतरांतल्यान आनी खुणांतल्यान मनशाक जियोवचें दोन निस्ती जावन आसात आपोसलांचे गूण जे तांणी पोरचे खातीर वापरूंक जाय आनी पांच उणे तो देवाक दिनवासून मोडटा हें येवचे आसत्या उदार देण्याची खुणां जी जेजू आपुणूच आपलो यत्न करून तारण हाडटलो आनी उंड्या रूपान आपली कूड शेवूंक दितलो जुवांवाचे पयले चिटीन देव बाब जेजूक धाडून मनशाची आत्मिकतायेची भूक मारता दोनूय वाचपांतल्यान आमकां वेगवेगळ्या खुणा उदेशी देवाचो मोग अणभवूंक मेळटा जेजू ह्या जगांत येवन आपलीच बोली भेटोवन आपूण बापाक एक दिनवासनेची पवित्र खुणा जाता मिसांत आमकां जेजूची कूड शेवूंक एक व्हड भाग मेळटा आनी तें देवाचें एक फुक्या देणें म्हूण मानून घेतल्यार देवाच्या उदारपणा खातीर आमचे भितर एक दिनवासी मन आसतलें म्हजो थाराव क्रिस्ताक शेवूंक बरी तयारी करतलें आनी निसांत वांटो घेतलें